बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. दार तुझ्या आत्म्यांक आनी सगळे नवे जावन येतले. आनी संवसाराचें रूपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थया. देवा आमचे आमच्या बापा, बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थ्यांची काळजां आनी मनान उजवाडली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच दवरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. कालतकेन आमी पातकी म्हूण देवाचे बक्षडे मागुया. म्हज्या देवा, हांव तुका सोत मानतां, हांव तुजेर पाती येतां. सर्वय वस्तू परस हांव तुजो मोग कोत्तां. सगल्या म्हज्या आत्म्यान, सगल्या म्हज्या काळजान आनी सगल्या म्हज्या बोलान. तूं सोर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग कोत्तां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधांची काळजान तान दूख धरतां. म्हजी पातक्याची काकूत कर. आमेन. थोडो वेळ मागुया आमच्या बाप साहेबाच्या येवजण्या पासत. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवूं. तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितां. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्पोत येता आसा. वस्त्रा मध्ये तुजो दोय बांदसो दोय तुजो पूत जेजू. भागिवंत मारये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदीं आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. तुजे आश्रय काल आमी रिकतांव. भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा करी नाकाय आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय बिघनांतली अनोदवंती भाग्यवंती आंकवारी. शाश्वत आदाराची माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भोंवता. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमी सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमी केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड टाळल्यांनी. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पातक्यान पडल्यार त्या निर्भागांतलो बेगी उठूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक आमी सगळे बोळान वावरूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बोलोवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक आमी धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. सबार पावटी आनी भक्तीपणान कुमसराचो आनी कोमुनियाचो साक्रमेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हजे बेसाचे कायदे पाडूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. खोट्या कश्टा उपराद्या मध्ये सोंसणिकायेन देवाचे कुशेर राज जावंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखींत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत मोगाल माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतूंक आमी दिसान दीस पाटी रावना जावंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी चाकरी करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावूंक. मोगाल माये म्हाका मजत कर. मोर लागीं पावतोच हांव सासणाक भितर सरतां ते गोडयेर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. म्हजी निमाणी गोडी पर्यान हांवें निमाणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये म्हाका मजत कर. आमचे पासून माग. शाश्वत आदाराची माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थया.
सोद पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा जाणें मनशाकुलाक आदार दिवच्या पासत निर्मिलाय आंकवार मारी जावंक आवय तुज्या एकल्याच पुताची दी आमी तुका प्रार्थनाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो असो वाटाव आनी करूंक तुजी सेवा निर्मोल कालसान त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. थोडो वेळ आमच्या आर्गांची आनी आंगोण्याची उगडास आमी करूंक. ही वेगवेगळी आर्गां देवाक दितात. ही सायबीणच्या मोजूतीन तांकां मेळ्ळी कुडीची आनी ओतम्यांची भलायकी. आनी खेरीत भाशेन ह्या कोवीड पिड्यांतली सुटका मेळ्ळी म्हूण एक भुरग्याचे देणें फावो केले म्हूण आनी वेगवेगळीं कामां मेळूंक सगलो लोक देवाक आर्गां दिता. तांचे बरोबर आमकांय जी देवान देणी फावो केल्यांत ताचे उपकार आमी आठोवया. आनी आतां तेच भाशेन आमची मागणी आमच्या आंगवण्यो देवा मुखार आमी दवरुया. मेळूं आमकां जी देणी आमकां गरज आसात आमची कुडी पासत बरी भलायकी भुरग्याचें देणें पिड्यांतली सुटका आनी तेच बरोबर आमचे ओतम्याची पिडा ताचेर आमी जैत व्हरूंक. ही सगळीं आमची आर्गां आनी सगळ्यो आमची आंगवण्यो देवाच्या मुखार आमी आतां दवरता. देवाचो आशिर्वाद तांचेर पडूं आनी आमकां सगल्यांक बरेंपण मेळूंक आमी मागता. मागुया. शाश्वत आदाराचे माये पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांयां लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजें दवरता सगलो म्हजो विस्वास. एका कुतीचे माये चुचुरे कोर म्हजे हांव आयकतां सगल्यांनी तुका पाचारलेली. आसऱ्या आनी बोरवाशा पातक्यांच्या जातोर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवासो पाव म्हाका मोगा पासत जेसू क्रिस्ताचें. उगड तुजें हात म्हाका एका दुर्बल पातक्याक जो जियेता आनी आपल्याकूच भेटवयता तुका तुजो सासनाचो चाकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी आर्गांव देवाक दितां दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विस्वास तुजे तांय खात्री जशें हांव स्वत मानतां म्हज्या सासनाच्या साल्वासाची. कोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणू तुजे मुजतीन हांव जैत वतलो. हांव जाणू तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन पूण भियेतां पातकाचे तालनेन तुजो आदार मागोना जाय म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वर्तता उपकार जो मागता तुजें ताय आनी हांव प्रार्थून मागता तुजे लागीं. तुका दिसता ते प्रमाणे कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदीक करून हेमकोंडाच्या चोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. सासवट आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरे कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर जिताय आसा उस्त्रा मध्ये सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरे कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर जिताय आसा उस्त्रा मध्ये सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान मरे कृपेन बोरलेले सर्वेस्फोर जिताय आसा
उस्तिरामध्ये तुझो दैव आमचो दैव तुझो पूत जेजू भागिवंत मारिये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती मोरये मारिये आदार आदार दी दी. अदृश्टाक सांपडलेल्यांक मजत कोर अस्कोत काळजाच्यांक माग पोरये पासून जा शेरातीन देवाच्या मुनियारांची विनोद कोर सोगल्या देवाक भेटवयतल्या वस्तोऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सोगल्यांक जे मागतात तुजो सासनाचो आलाशिरो. तुका केल्या आमचो आसरो सायबिणी आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी प्रार्थुया हे सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक जिच्या अजापांच्या उपकाराक आमी मान दितांव आनी मागतांव तुजे लागीं आमकां फावो जावन तिच्या मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काळ फोल तुजे सोडवणेचो तुजो जियेताय आनी रातवर चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन. Kalmai magmoć pasun, sorgani tu Jesu. Pois mon corpa mor corvorian, cine cor costorian. Kalmai ustorata, or sola moi mecha. Sambal musoy tu baragya, gordia mogan tuja. Mogalmay magmos pasun, sokmay pamboy lakaw. Sorgin satsman tuz mogani, onot pasun lakaw. आयज दोन वस्तूंचो थोडो उगडास आमी करुया. आयज वर्तता शेताची 29 तारीख. वर्तता दीस भाग्यवंत मिगेलीची परबेचो दीस आनी आमची फिगोजेंत तो वर्तता आमचो पात्रोन. विस्वासान सायबिणीच्या मजतीन मागुया ताचे लागीं आमकां फावो जावच्याक सोमेस्तांक आनी केद भशेन आमकां हे फिगोजेंत देवाची आशिर्वादां. देवान मनशाक रोचूंक आदी रोचले आदी देवान बोडब्यांक रोचले. बोडबे वर्ततात आमचे भाशेन ताका कूड ना, फकत आत्मो आसा. पूण आत्मो आमचे वयर जोयतीवंत भोव शाणो जायते देण्यांनी भरलेलो. पूण जेन्ना एक व्हडलो बोडवो चिंता हांवूय देवा सारको, ताका आमी म्हणटा लुसिफेर, व्हडलो बोडवो देवाच्या मुखार. पूण तो चिंता देव त्याचे परिक्षा कोत्ता आनी तो चिंता आपुणूच देवा सारको. आनी तेन्ना भाग्यवंत मिगेल म्हणटा देवा भाशेन कोणूच ना. एकलोच देव सूर पदवीदार सोड जाणार. आमी ताची सेवा चाकरी करूंक जाय. आनी त्या वेळार म्हणटात झूज पेटले. मिगेल आनी ताचे बरे बोडवे आनी लुसिफेर वायट बोडवे. आनी देवान आनी मिगेलीन देवाचे पोटबेन लुसिफेराचेर आनी वायट बोडव्यांचेर जोयत वेले. मागुया मंगेलीच्या मजतीन आमी सगळे वायटाक पयस करूंक ऑल वायटाचेर आमी जोयत व्हरूंक. वायट जे वचता आमच्या कुडीची
ह्या दिसांनी ही कोवीड पिडा ही संवसारान पेटल्या. सायबा आमकां सांबाळ, आमकां बरी भलायकी फावो कर. आनी तेच बरोबर कुडीची देणी हे संवसारांत जे म्हणटा वायट वायट कुडीचें वायट आसा तेच परी जायते आत्मेची वायट आमकां दिसता. आनी केन्ना लुसिफराचे भशेन म्हणटा हांव, आनी कोण देव आसा? कोणूच देव ना, हांवूय म्हजो देव. मागुया येवसून चिंतना भाग्यवन मिंगेलीची मजतीन आमच्या मनांतली काळजांतली पयस देंवच्याक. मागुया आयज आमचे मायेची मजतीन तेचे भाशेन सदांच आमी देवाचे कुशीर राज जावूंक, खालती आसूंक आमी देवाचे मुखार. आनी आमकां फावो जावच्याक देवाची आशिर्वादां आतां आनी सदांकाल. भाग्यवन मिंगेल माग आमचे पासून. आनी दुसरो उगडास वर्तुता गेले आयतारे दीस वर्तो एक दीस भेटू गेलेलो आसा स्थळान तरेकच्या लोकांक. इंग्लीश भाशेन म्हणटा हांव वर्ल्ड डे ऑफ मायग्रंट्स अँड रेफ्युजीज. आमी जाणो ह्या दिसांनी पयलींच आमचेच देशांत जायतो लोक बिहार, ओरिसा ते भागांतलो मुंबय येवन काम कोत्तालो. पूण जेन्ना ही पिडा कोवीड पिडा सुरू जाली, काम बंद पडलें, हे लोकांक स्वात नासली रावूंक, जेवण खाण ताका मेळोंक ना. तांचो उगडास आमी कोत्ता. जायतो लोक पोत्तून आपल्या गांवांत वचूंक सोदता. जायते जाणांक अडचणी पडल्योत, जायते जाणांनी रस्त्याचेर मरण ताका पावलें. दुसऱ्या देशांमध्ये केलीत भशेन आफ्रिका आनी सावथ अमेरिका ह्या देशांतलो लोक बुकेक लागून झूज पेट्टा म्हूण तें देखून ह्या दुखेंतली सुटका तांकां मेळूंक दुसऱ्या गांवांत दुसऱ्या देशांनी वचूंक भावुरतात. जायतीं वर्सां जालीं लोक आफ्रिका देश, सावथ अमेरिका हो लोक दुसऱ्या गांवांनी अमेरिका, युरोप वचूंक भावुरतात. जायते जाणांक स्वात मेळ्ळ्या. पूण जेन्ना हो लोक वाडत वेता, हो अमेरिकाचो लोक सरकारी, युरोपाचो सरकारी म्हणटात, दुसऱ्याक आमी घेवंक जावंक जायना. आनी ते पासत जायतें दूख ह्या लोकांक भोगूंक पडटा. जायतीं जाणां बोटीन दर्याचेर पाळ कोत्तना तांची बोटी बुडोवन वेतात, लोक मरण पावता. थोडीं जाणां जंगलांतून वेतना थंयच जेवण खाण नासतना जनावरांक लागून मरण पावतात. आनी ते पासून पापसाय मागता आमी आमचे लागीं मागोवंक खेरीत भशेन ह्या कोश्टान पडलेल्या लोकांक देवान तांकां सांबाळूंक आनी देशाच्या सरकारांनी घडटा ते भाशेन तांकां आदार दिवंक, तांकां जागो दिवंक. आमचे भाशेन तीं मनशां त्या मनशाक पयली सुवातेर आमी वावरूंक, तांकां बरें करूंक, तांकां स्वाद दिवंक, जेवण खाण ताका फावो करूंक, काम ताका फावो करूंक. हें सोंपें न्हय. आनी ते पासून मागोवंक आमी आमच्या संवसाराच्या सरकारांनी वाट सोदून काडूंक खंय भाशेन लोकांक आमी मजत दिवंक येता म्हूण. हे दोन वस्तूचो उगडास करून मागुया आमचे माये लागीं. आंकवार माये ह्या लोकांक तूं पाव आनी आमच्या मागणे वरवीं फावो ती गोठाय भलायकी ताका फावो कर. आनी विस्वासान आमी आमचे मायेक उलो मारुया. भोव कोण बडे आंकवार मारये उगडास दवर.
की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलोलो तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवांशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. आतां दोनया जेजूक ह्या पवित्र साक्रामेंतांत आशिल्ल्या आल्ताराचेर दवरता. ताचे आशिर्वाद आमी घेवया. मागुया. काकुत्सऱ्या सुम्या जेजू उगडीत नासतले काकुतीन शेबूत नासतले मोगान म्हजे पंच्या आल्तर वेल्या साक्रामेंतांत तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमचे मदें संवसार सोंबू पर्यान तुज्या दोळो दोळालपणान आमची मोती गिन्यान वयर तुजी सोत्या चलय. तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगुड्याची वाट लागूंक शिकय आनी तुज्या थोड बळान सगल्या कोनिश्टांतली आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवूंक तुजे ताय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मोहिमेव देवस्थानांत स्वर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. मागुया सगल्या आमच्या पिढे बंदूच्या पासत आमचो आदार सुम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सुम्या म्हजे मागणे आयकून घे आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावो. सुरवेस्पूज तुमचे सवे आसूं आनी तुमच्या आत्म्याताय. प्रार्थया. प्रार्थाव तुका सुम्या देबा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कोर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी मनाची शांती आनी अनूद्भोत आदारान भगिवोन सदांच आंकवार मोरयेच्या ती निबारूंक ह्या काळाचे कोंतेंतली आनी भोगूंक पावूंक साश्टाचें दादोसपण क्रिस्त आमच्या सुम्या बोरवीं. आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे मदें आसूं तुमकां राखूंक तुमचे बिशीं तुमकां बाळगूंक तुमचे मुखार वाट दाखोवंक तुमच्या फाटल्यान तुमी जतन करूंक आनी तुमचे वयर आशिर्वाद घालूंक. तुजो बापायन पवित्र आत्म्या सांगातीची येता राजवट करता सासणाच्या सासणांक. आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेची मागणे वरवीं सोर पोतीदा देवाचे बेसांव बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचेर तुमचे देवूं आनी तोंगा सदां काल तोगूं. आमेन. माई पवित्री कांताहून दुकडव्याच्या दोळ्यांनी सोळे सासवत आदाराचे माई सरपोट तुझ्या पाया लागली. तुझे वैगीन बाळोक तुझो ओळख तुझ्या सुखदुःखाचो credo santos conduc tuce mai tu caste pover.
प्रार्थुया. देवा, ह्या अजेपाच्या साक्रमेंतांत तुझ्या कुश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय. नेरमी आमी मागता नमस्कार गोंक तुजे कुडीच्या आनी रोगताच्या पवित्र मिस्तेर. ह्या वरवीं आमी भोगोंक सदांकाल तुजे सोडवणीचो फोड. तुजो जियेताय रात चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमेन. भाग्यवंत वाकाण्यो, सदोय जावन देव, सदोय जावन ताचें पवित्र नांव, सदोय जावन जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावन जेजूचें नांव, सदोय जावन ताचें भोव पवित्र कालीज, सदोय जावन ताचें भोव आमोलीक रोगत, सदोय जावन जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रमेंतान, सदोय जावन पवित्र आत्मो बुजवणदार, सदोय जावन देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी, सदोय जावन तिचें पवित्र आनी निश्कलंक घर संभव, सदोय जावन तिचें अनोदवंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावन मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदोय जावन भाग्यवंत जुजे तिचो भोव निर्मल पोती, सदोय जावन देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My Sundari, Adamata Vadati, Kota Vir Vichitramari, Pau Mai Pau Pratawami, Mari Pau Tu Pawamka, Mari Pau Tu Pawamka, Pau Surui Usga Kotini, Mari Pau Pratawami. Marie Paulo che cotini, pirestan polvoriani, falea distan cerus vada, gola e plin sunt dos portu. Marie Paulo Pawamka, Marie Paulo Pawamka, Pau sorui usga cotini, Marie Paulo Pratawami. Yagnikal pagkatituinan, Paksay pagras kurtiyan, Amitan chikor kung kaitlang, Sangatin suki sorkan. Marie Paulo Pawamka, Marie Paulo Pawamka, Pau sorui usga kotini, Marie Paulo Pratawami. Marie Paulo ang gornas dolian, Amchi kaitsa ang delian, Tangkay tuja de malasyan, Parasambay by Vitugyan. Marie Paulo Pawamka, Marie Paulo Pawamka, Pau sorui usga kotini, Marie Paulo Pratawami. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावी. आमेन. आमेन.